मांद्रे वाठारांतल्या दांडोसवाडो ते जुनासवाडा ह्या रस्त्याचेर जायते कडेन फोंडकुलां पडल्यात आनी ह्या फोंडकुलांनी उदक सांचून उरिल्ल्यान थळाव्यांक यो वच करतना त्रास जाता। भौशीक बांदकामाच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या रस्त्याची पळोवणी करची अशी थळाव्यांची मागणी आशिल्ली। ते प्रमाण उदका विभाग, PWD खात्याचे अधिकारी तशेंच सरपंच प्रशांत नायक हांणी रस्त्याची पळोवणी करून ह्या संदर्भात लक्ष घालपाचें आश्वासन दिलां। फाटल्या दिसांनी आमच्या एका ग्रामस्थान एक सोशल मिडिया थ्रू आमकां एक पंचायतीच्या निदर्शनान हाडले की काही जे गटर्स आसात आणि जे नालाच आसात ते आमच्याच काही ग्रामस्थांनी ते माती घालून कितें चिरे घालून ते मुणयल्यात। सगळे उदक रस्त्यार येता, रस्तो पिड्ड्यार जाता आणि लोकांच्या घरांनी उदक शिरता। सो त्याच पद्दतीने आमी ते इमिजिएटली तेचे एक सिरियसनेस घेवन इमिजिएटली WRD डिपार्टमेंट, PWD डिपार्टमेंटाक हांकां सायट इन्स्पेक्शन मागयले। त्या पद्दतीने आयज सायट इन्स्पेक्शन आसलें आणि जायते गोष्टी नजरेर येयल्ले आसात। जे पारंपारीक रित्या जे नाला आसात ते नाला टोटली आमचेच काही थंयसरले थळावे जे कोण आमचे ग्रामस्थ आसात तेंच्यांनी ते ब्लॉक केल्यात आणि ते ब्लॉक केल्ल्या कारणान सगळें जे उदक आसा पळय ते रस्त्यार सरता। सो आयज तांकां WRD डिपार्टमेंटान पळयला तेंचे। सो आतां तेंच्यांनी आमकां एक एश्युरन्स दिला की ते प्रॉपर चॅनलार येवन ते कितें तरी डिमार्केशन करतात आणि मागीर नेसेसरी एक्शन कितें आहा पळय ते घेतले। आणि तसेच PWD डिपार्टमेंटूय आसले बरोबर। सो PWD डिपार्टमेंट आणि WRD डिपार्टमेंट हांच्यांनी दोगांनी एश्युरन्स दिल्ले आसा की जे कितें आमी एक्शन घेतले ते आमकां पंचायतीक कळयतले। ह्या सरपंच बाबांनी म्हाजे कडेन चिंच आसा थंय पडलेली ती दुसऱ्याच्या वाठारांत पडली तेंचे कडसून मागणी करून ती काड म्हण सांगून तेंच्यांनी म्हाका हेल्प केले आणि तेंचे मी आभार मानता। आणि ही म्हाका नाळी सारकी सामकी करून मातशी उदीक आमच्या पसून विकता ते मातशें साफ करून दिवपाक।